मायना पाटो कामुल्ले व्हिली डिकुन्नाच्या घराक उजो लागून सुमार 2 लाखांचे लुकसाण झाले। म्हापशे उजो पालोवपी दळाच्या कर्मचाऱ्यांनी वेळार उज्याचेर नियंत्रण हाडिल्ल्यान व्हड दुर्घटना टळली। सुक्या तणाक लागिल्लो हो उजो घरा मेरेन पावलो। म्हापसा कामुल्ले वाठारांत आयज सकाळी फुडें एका घराक उजो लागलो। ह्या उज्याचें मुखेल कारण म्हळ्यार घरा कुशीक आशिल्ल्या कड्डाक पयलीं उजो लागलो आनी हो उजो पावून घरांत गेलो। ह्या उज्यान ह्या घराचें पुराय लुकसाण जाल्लें आसा। ही घडणूक जेन्ना उजो पालोवपी दळाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब ह्या घडणुके वाटोन धांव घेतली आनी हो उजो पालोवपाचें काम केल्लें आसा। ह्या घडणुकेन सुमार 2 लाख रुपयाचें लुकसाण जालां अशी म्हायती सुत्रांक कडल्यान मेळ्ळ्या। हे घडणुके वेळार डिकुन्ना कुटुंब घर बंद करून भायर सरिल्ले। घरा फाटल्यान उक्ते मेकळे सुवातेर आशिल्ल्या सुक्या तणाक कोणे तरी उजो लायिल्लो। उष्णतेक लागून उजो पेटोवन तो घरा मेरेन पावलो। रांदचे कुडींतलो फ्रीज, ओव्हन आनी घरांतल्यो हेर वस्तू उज्यात लासून गोबर जाल्यो। 11:42 मिनटांनी आमकां एक कॉल येयलो की घराक उजो पेटला कामुल्ले 3 माड म्हणटा त्याच रोडाक, जो तुये ज्या फेरीबोटी कडेन वयता त्याच रोडाक, मेन रोडाक, की पोन्ने घराक उजो पेटला। आमी पळयता जाल्यार घराच्या चारय वाटेन ड्राय घर कड्डाक उजो पेटोवन तो भितर सरला उजो। सो भितर सरलो आनी किचनाक उजो लागला। सो तेचे कामींग आनी वाशांक विशय जळल्या आनी बाकीचे तेजे घराचे जे सामान आसा किचनातले स्पेशली ते सगळें ऑलमोस्ट जळल्या आनी बरी लॉस आसा। आमची गाडी एक फूल मारल्या आनी आमी दुसरी गाडी जाय म्हणून आमी परवडची मागयल्या। परवडचो एक क्रू येयलो, तेणी आमकां गाडी रिफील केली आनी तांकां सांगलें वच म्हणून। आनी आतां इंजरीज अशें कोण ना। घर बंद आशिल्लें, घरांतले कोण तरी भायर गेल्लेले आनी आतां आयल्यात। लॉस आमकां पयले सुरवातीक दिसता की एक 2-3 लाख हे आसूंक शकता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी भक्ती पैबाळगी।